गोयचे राज्यपाल म्हूण घेतलो सोपूत। देवनागरी लिपी हीच कोंकणीची लिपी थारल्या, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत। पुराय देशासयत गोंयांतूय मनयलो 26वो कारगिल विजय दीस। आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तामिळनाडूत 4,900 कोटी रुपया खर्चाच्या उदरगतीच्या प्रकल्पांचो करतले शुभारंभ। आता खबरो विस्तारान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मालदीव्स देशाच्या भोंवडेर आसात। प्रधानमंत्री आयज मालदीव्सच्या 60व्या स्वातंत्र्य दिसाच्या कार्यावळीत मुखेल सोयरे म्हूण वांटेकार जाले। मालदीव्सात रावपी प्रवासी भारतीयांक लेगीत तांणी संबोधित केले। मजगतीं प्रधानमंत्र्यांनी मालदीव्सच्या उपराष्ट्रपती हुसेन मोहम्मद लतीफ हांची भेट घेतली। दोनूय फुडाऱ्यां मदीं परस्पर वेगवेगळ्या म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर चर्चा जाली। दोनूय देशां मदली भागीदारी आनी घटमूट जावपाची आस्त हे वेळार प्रधानमंत्र्यांनी उक्तायली। मालदीव्स पीपल्स मजलीसचे अध्यक्ष अब्दुल रहीम अब्दुल्ला हांचे बरोबर लेगीत प्रधानमंत्र्यांनी बसका केली। तशेंच मालदीव्सचे आदले राष्ट्रपती मोहम्मद नशीद हांणी प्रधानमंत्र्यांची भेट घेतली। भारताच्या शेजार धर्म धोरण आनी महासागर दृश्टिकोनाचो मालदीव्स म्हत्वाचो स्तंभ आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे वेळार उलयले। गोयचे नवे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांचो राजभवनांतल्या नव्या दरबार हॉलांत सोपूत विधी जालो। मुंबय उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायमूर्ती आलोक आराध्य हांणी राज्यपालांक पदाचो सोपूत दिलो। हे वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, केंद्रीय नागरी हवाई येरादारी मंत्री के. राममोहन नायडू, केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, राज्याचे मुख्य सचिव, मंत्री, खासदार, आमदार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। सोपूत विधी उपरांत राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांकां मानवंदना दिली। गोंयांत येवन आपूण खोशी आसा अशें सोपूत विधी उपरांत उलयतना राज्यपालांनी सांगलें। We all work as a team. So I'm really delighted, and we are associated with Goans. I don't know the local language though, but this is my first assignment in these type of offices. But in the political structure, I've had a long weeks. I was a 7-time legislature in Andhra Pradesh before it was bifurcated into 2 states. Then I've done a very short stint in Parliament, and in and out as minister in governments and in opposition. And I've got enriched particularly by this experience, and I hope to get further enriched by the experiences. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोयच्या नव्या राज्यपालांक येवकार दिलो। तांच्या विस्तृत राजकीय मळावेल्या अणभवाचो राज्याच्या प्रशासनाक लाव जातलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार उलयतना सांगलें। तांच्यांनी आज चार्ज घेतलो। हांव खरोखरूच तांचे गोंय सरकारच्या वतीन आनी गोंयच्या लोकांच्या वतीन खूब खूब स्वागत करता। तांचो वास्ट एक्सपिरियन्स आशिल्लो गव्हर्नन्सांत आनी एडमिनिस्ट्रेटीव एक्सपिरियन्स तांचो खरोखरूच आमकां उपयोगी ठरतलो। तांच्या मार्गदर्शनाच्या सकयल काम करपाक म्हाकाय खूब आवडटलें। आज परत एकदा शपथविधी जाल्या उपरांत हांव तांचें खूब खूब गोंयच्या लोकांच्या वतीन स्वागत करतां। गोंयांतल्या शाळांनी रोमी कोंकणी सुरू करपा खातीर पावलां उखलची ह्या मागणेचो हलदोणचे आमदार कार्लोस फेरेरा हांचो खाजगी थाराव काल विधानसभेत 6-24 मतांनी भायर आयलो। रोमी लिपीच्या प्रस्तावावेल्यान समाजात फूट घालपाचो यत्न जाता। देवनागरी लिपी ही कोंकणीची लिपी थारायल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। अपेक्स बॉडी जी आसा पळय न्ही ती साहित्य अकादमी आसा, आनी साहित्य अकादमींतल्यान कोंकणी ही देवनागरींतल्यानूच आसपाक जाय, आनी जी 8 शेड्युलान जी कोंकणी गेल्या ती देवनागरींतल्यानूच गेल्या। ताच्या खातीर शिकोवपा खातीर ही कोंकणी देवनागरींतल्यान आसची म्हणून आता जितके देवनागरींतल्यान कोंकणी शिकयता तांच्या खातीर सरकारा कडल्यान सगळी मदत ती सरकार सातत्यान करता। स्पीकर सर, दालगादो अकादमी ही रोमी कोंकणी जी आहा पळय न्हू ती आपल्या लोकल लेवलाचेर शिकयता, पण दालगादो अकादमीक सुद्धा सरकारान खंयसरूच ग्रँट ना म्हणूंक ना,
दालगादो अकादमीक जी ग्रँट दिवपाक जाय ते आमी दिता. इट इज अ प्रायवेटली जेंका कोणाक प्रायवेटली रोमी कोंकणी शिकपाक जाय तांकां सरकारान केन्ना ना म्हणूंक ना. दालगादो अकादमींतल्यान आमी सदोदीत एकादो आसा पळय न्ही तो सपोर्ट करीत आयिल्ले आसा आनी दालगादो अकादमीक हाज्याय फुडें ह्या विशयाच्या बाबतींत सपोर्ट जातलो. मोरेवर हे हांव आनी एकूच सांगता. In the year 1962, central government has constituted Jha Commission for the Secondary Education, and the commission has clearly recommended that Devanagari script should be the script of Konkani in education. Henceforth, so as far as education is concerned, its issue is resolved in 1962. गोंयकार आनी मूळ गोंयकार हांची व्याख्या स्पश्ट करपाची मागणी करपी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे आमदार विरेश बोरकार हांच्या खाजगी थारावावेल्या भासाभासे वेळार मुखेलमंत्र्यांनी ही मागणी न्हयकारिल्ल्यान काल सभाघरात बोवाळ जालो. बोरकार हांच्या सयत विरोधी आमदारांनी सभापतीच्या आसना मुखार वचून राजपत्राच्यो प्रती पिजून सभापतीच्या दिकेन शेवटायल्यो. सभापतींनी शेवटाक मार्शला वरवीं बोरकार हांकां सभाघरा भायर काडले. 10 फेब्रुवारी 1995च्या राजपत्रात ह्या दोनूय विशीं व्याख्या केल्या आनी हाका लागून ती परतून करपाची मागणी मान्य करचे नात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ठीक आहे सर, हांवें सांगता की गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो गॅझेट हांवें त्या खातीर सांगलो 10 फेब्रुवारी क्लियर कट केल्ले आसा. तांच्यांनी एक्सप्लेनेशनूय दिल्लें आसा. फॉर क्लेमिंग अ गोवन ओरिजिन ऑफ द स्टेट ऑफ द गोवा द सर्टिफिकेट शूड बी द प्रोड्यूस फ्रॉम द रजिस्टर ऑफ द बर्थ ऑफ द इफेक्ट फ्रॉम डेट ऑफ द एप्लिकंट फादर मदर ऑफ द गोवन ओरिजिन अँड बॉर्न इन द स्टेट ऑफ द गोवा. ओके, हातूंतल्यान पयलो वाचता फक्त. इन पर्च्युअन्स ऑफ द आर्टिकल 334A and the legislative diploma number 2070 dated 15/4/1961, the government of Goa hereby notified the sportsmen of the Goan origin, the sports of the Goa who have represented India and in the international tournament and or have won the medal and have the national level have played the sports of the Goa for the 10 years as one of the category for the purpose of the said article 33(4)A, the such legislature of the diploma 2070 dated 15/4/1961. ताजे explanation दिले. Explanation number 2, for claiming that a person and who has played the sports, तो लागना पण पहिल्या पाठांत त्याने आर्टिकल 334 ते क्लियर केला. खाजगी उद्देगांक मनीसबळ उदरगत महामंडळाच्या माध्यमांतल्यान क आनी ड श्रेणींतल्यान 10,000 नोकऱ्यो दितले अशी घोषणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल विधानसभेत केली. सरकारी खात्यान दिसवडो आनी कंत्राटी भरती आता बंद केल्यात आनी रोखडेच त्या संबंधाची अधिसुचोवणी काडटले अशें मुखेलमंत्र्यांनी काल स्पश्ट केलें. Government is under consideration for those who are working for more than 10 years. Definitely, we are doing that. It will take some time. Okay? ते आम्ही करता. हो दुसरा विषय तुमचो. तिसरो विषय हांव सांगता. तिसरो विषय तुमच्या हितून रेझोल्युशनान जो आसा पळय न्ही, तिसरो विषय तुम्ही सांगला की तुम्ही स्टॉप करात म्हणून. डेली वेजीस घेवपाचे, कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस घेवपाचे स्टॉप करात. आम्ही पयर डेली वेजीस फिक्स केल्या उपरांत आम्ही स्टॉप केले. आता वयल्यान हांव पर्सनल डिपार्टमेंटाकूय सांगता आनी डेली वेजीस घेवप हेज्या पयलीं हो 99 कितें तरी एक काडलेलो तरी लोक घेत रावतात डेली वेजीस. आम्ही परत सर्क्युलर काडटा गव्हर्मेंटात ह्यान फुडें डेली वेजीस आनी कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर घेवचे ना म्हणून. तोय सर्क्युलर आम्ही पर्सनलांतल्यान काडटा. इफ someone wants to take, they can take through our human resource corporation. आम्ही पळोवपाक जाय की ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनानूय बी जो प्रोबेशन कंप्लीट करून 2 वर्सां जेका प्रोबेशन कंप्लीट केल्या उपरांत जाता ताका ह्युमन रिसोर्सांतल्यान केन्नाच काडून उडोवचें ना. ताका तेजी जॉब सेक्युरिटी आसा, ताका तेजो सगळो म्हणजे जितके गव्हर्मेंट फेसिलिटीज आसा त्याच पद्दतीच्यो फेसिलिटीज ताका थंयसरूय मेळटली. राज्यात खून, चोरी, बलात्कार, अपहरण अशा गुन्हेगारी प्रकरणात जावपी वाढ ही हुस्क्याची गजाल आसा आनी हाचेर नियंत्रण हाडपा खातीर खर पावलां उखलपाची मागणी विरोधी आमदारांनी काल विधानसभेत लक्षवेधी सुचोवणे वेळार केली. अशा गुन्यांवांक मूळ गोंयकारांचे प्रमाण फक्त 2 ते 3% आशिल्ल्याचे ह्या मागणेचेर उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. The required information related to the registering and detection of the cases under the relevant crime heads are under follows. Our chart deal are completely. The reporting of the theft cases has been shown in a sharp decline. All robbery and dacoitry cases have been detected. Due to the regular awareness drive, more and more victims are coming forward to lodge complaints, and as a result, there is a marginal increase in a crime against women and children. However, the crime are detected and preparatory and prosecuted before the court of law. The prevention measures taken by the Goa police are as follows. Day and night patrolling by the beat staff, PCR vans, robbings have been intensified at a residential and tourist sensitive zones.
There has been the significant decrease in the PCR call and PCR response time has significantly improved. Regular watch over the active criminals is maintained through the beat staff. Also plainclothes staff are deployed to maintain the vigil in the jurisdiction. आणि आता खबरापत्रात घेऊया एक लहानसोच विसव. मन की बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की. महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार. मलयाचल के आंचल से विंध्याचल के आंगन तक, ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ. तो सुनिए इस महीने 27 जुलाई सुबह 11 बजे मन की बात आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर और प्रसार भारती के OTT प्लेटफॉर्म वेव्स पर सजीव प्रसारण लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से. आप भी माननीय प्रधानमंत्री के मन की बात का हिस्सा बन सकते हैं. इसके लिए आप अपने सुझाव पोस्ट बॉक्स नंबर 111 आकाशवाणी दिल्ली पर भेज सकते हैं या फिर नमो ऐप या माई गॉव के ओपन फोरम में पोस्ट कर सकते हैं. तो याद रखें, रविवार 27 जुलाई सुबह 11 बजे मन की बात. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे. सिर्फ DD नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. देशभरात आयज 26वो कारगिल विजय दीस मनयतात. हे फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या झुजांत शहीद जाल्ल्या सैनिकांक नमन केलें. प्रधानमंत्र्यांनी देशवासियांक कारगिल विजय दिसाची परबी भेटयली. हो दीस भारतभूंयच्या वीर पुतांचे शौर्य आनी धैर्याचो उगडास करून दिता, जांणी देशाच्या रक्षणा खातीर आपली जीण समर्पीत केली अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या एक्स हँडला वरवीं सांगलें. कारगिल विजय दिसा निमतान संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी नवी दिल्लींतल्या राष्ट्रीय समर स्मारकाचेर वीर शहीदांक आर्गां ओंपलीं. केंद्रीय मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया आनी संरक्षण राज्यमंत्री संजय सेठ हांणी द्रास हांगा कारगिल विजय दीस पदयात्रेचें नेतृत्व केलें आनी शूरवीरांक आर्गां ओंपलीं. हो दीस वीर सैनिकांच्या शौर्याचें प्रतीक आसा अशें केंद्रीय मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांणी हे वेळार सांगलें. विरासत क्या है? हमारे देश को कोई छेड़ता है तो हम छोड़ते नहीं हैं, हम किसी को छेड़ते नहीं है, लेकिन हमारे देश को कोई छेड़ेगा, हमारे देश के सरहद के सामने कोई ऊंची आंख करके देखेंगे तो उसको मुंह तोड़ जवाब देना भी हमारा देश जानता है, हमारी सेना जानती है. भारतीय सैन्याची ताक व्हड आसा. ऑपरेशन सिंदुरात भारतीय सैन्यान पाकिस्तानाच्या हेतूंक कांयच मिनटां भितर उद्ध्वस्त केले अशें संरक्षण राज्यमंत्री संजय सेठ हांणी सांगलें. जहां हम कारगिल विजय की दिवस मना रहे हैं और दूसरी ओर उन बहादुर सैनिकों को सैल्यूट कर रहे हैं. और अब वो दिन आपने देखा कि चाहे सर्जिकल स्ट्राइक हो, एयर स्ट्राइक हो, अब ऑपरेशन सिंदूर, भारतीय सेना किसी से कम नहीं. और ऑपरेशन सिंदूर में तो दुनिया हतप्रभ कि भारतीय सेना ने मात्र कुछ मिनटों के अंदर ही पाकिस्तान के इरादों को निस्तानाबूद कर दिया. एक्स एनसीसी कैडेट्स असोसिएशन गोंया वतीन सैनिक तुझे सलाम या कार्यावळी वरवीं पणजेच्या आझाद मैदानार कारगिल विजय दीस मनयलो. सुरवेक हुतात्मा स्मारकाचेर पुष्पचक्र ओपून आर्गां ओंपलीं. हे वेळार दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस, निवृत्त एअर मार्शल संदेश वागळे, निवृत्त ब्रिगेडियर अनिल पेरेरा, निवृत्त कर्नल बाळकृष्ण शिरोडकार, भक्ती देविदास आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. भारतीय सैन्यात सेवेची संदी मेळप ही भाग्याची गजाल. सैनीक केन्नाच मरना, तो अमर जाता अशें हे वेळार दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी सांगलें. तरणाट्यांनी सैन्यात भरती जावन आपले योगदान दिवपाची गरज तांणी उक्तायली.
together to pay tribute to the martyrs of those who sacrificed their lives in Operation Vijay. The country also learned a lot from that operation. I was there, all of us were there, the unit which was sent till the end. And then when we came back, I think so we had a lot to tell. And today I appeal to the people of Goa. Though Mr. Bosco said he feels proud that a lot of Goans have done extremely well. They're right here. But I appeal to the parents. Always think that armed forces is also an option. बांबोळीच्या डॉक्टर के.बी. हेडगेवार विद्यालयात आज कारगिल विजय दीस मनयलो. माहिती आणि वितरवणी मंत्रालयाच्या सेंट्रल ब्युरो ऑफ कम्युनिकेशनच्या गोंय फाट्यान डॉक्टर हेडगेवार विद्यालयात ही कार्यावळ आयोजित केल्ली. बांबोळी कॅम्पाच्या टेक्निकल ट्रेनिंग रेजिमेंटाचे मेजर आयुष पाठक ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. सीबीसी गोयचे प्रसिद्धी अधिकारी रियाज बाबू, विद्यालयाचे मुख्याध्यापक विलास सातरकार हाजीर आशिल्ले. देश बांदावळेंत शिक्षकाची महत्वपूर्ण भूमिका आसा अशें हे वेळार उलयतना मेजर आयुष पाठक हांणी सांगले. डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का जिक्र करा. कई लोगों ने डॉक्टर साहब कहते थे कि जो राष्ट्र निर्माण है वो राष्ट्र निर्माण साइंटिस्ट, सोल्जर नहीं कर रहे हैं, राष्ट्र निर्माण कर रहे हैं हमारे टीचर्स. क्योंकि आप सब जो छात्र यहाँ बैठे हैं, इसी में से कोई साइंटिस्ट बनेगा, कोई सोल्जर बनेगा, कोई एयरफोर्स में जाएगा, कोई नेवी में जाएगा, कोई पुलिस में जाएगा, कोई क्रिकेटर बनेगा, कोई स्पोर्ट्स पर्सन बनेगा और राष्ट्र का नाम ऊंचा करेगा. लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो जरूरी है, जो संदेश मैं आप सभी को देना चाहता हूँ, जो हमारे छात्रों ने भी दिया, छात्राओं ने दिया, कि राष्ट्र के लिए एक अच्छा नागरिक बनना सबसे आवश्यक है. अगर हम राष्ट्र के लिए एक अच्छा नागरिक बन सके तो ये राष्ट्र अपने आप आगे बढ़ जाएगा. विद्यार्थ्यांनी ह्या वेळार सांस्कृतिक कार्यावळीचे सादरीकरण केले. शार उदरगत आणि राना खात्यातली पदां नियमित केल्ल्या खातीर मडगावचे आमदार दिगंबर कामत आणि मडगाव नगरपालिकेच्या वांगड्यांनी खोशी उक्तायली. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचो हो निर्णय इतिहासीक आसा अशें हे वेळार उलयतना शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. Grateful to the Honorable Chief Minister for addressing this issue on priority. It is a long pending issue. Mr. Kamath is the one who has been fighting for it in the Assembly. And all these people, actually the Chief Minister has taken some historical decisions which are for regularizing and giving them temporary status and giving them the additional benefit of security in terms of higher pay, higher and job security, and most importantly, they never had a hope that this will happen. And that hope has been created by the Bharatiya Janata Party. This is the Bharatiya Janata Party as an institution that has been working with the thought process of creating security for people, and that hope has not just faded away. That hope has actually become a reality. Actually, I am grateful to Mr. Kamath for having initiated it, and to the Honorable Chief Minister Dr. Sawant for taking not only this, it is also municipal workers. आमच्या खात्या रिलेटेड आमचे जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आहा ते बी एड्रेस केल्ले आसा. त्याच बरोबर कॉन्ट्रॅक्च्युअल जे आमचे वर्कर आहा त्यांच्या खातीर बी कितें तरी नवे तरेन फुडें व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न आसतलो. आनी कित्याक आयुश्य काडटा आतांच मिस्टर शिरोडकरान सांगल्या प्रमाणे की आयुश्य लोक काडटा, एंड यू नो बेसिकली द जॉब्स वीच नॉर्मल पीपल कॅनॉट डू, those are the type of works the municipal workers have been doing, and they have to be addressed, and giving them that job security and looking after them has been I am grateful to the Chief Minister, and Bharatiya Janata Party is known to create hope and make hope into reality. मडगावचे आमदार दिगंबर कामत हांणी ह्या निर्णया खातीर खोशी उक्तायली. म्हाका खरें आनंद जाता, कारण हो इश्यू हांव इतले 2 वर्सां जालीं सेगीत फाटल्यान लागला. हाज्या अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टराच्या मुख्यमंत्र्याच्या असेंब्लीक रेज केलो. गेल्ल्या वर्सा ताणें झूक करून उतर दिलें थंय की 7 वर्सां जालें तांकां करता म्हणून. आमी पयलीं उलयताले 10 वर्सां जाता तांकां करपाचें. ताणें त्या दिसाक असेंब्लीक म्हणलें 10 कित्याक 7 करया. तें धरलें आनी आमी 7 वर्सां म्हणून घालें. आनी आज 7 वर्सां कंप्लीट जाल्ले सगळे जाण आमकां पळयता टेम्पररी स्टेटस मेळ्ळो. पगार तांकां जो मेळटालो 18,000 20,000 आतां तो 29-30 हजाराचेर पावतलो. जाका 18 वर्सां जाल्यार 20 वर्सां जाल्यार तो 40 रुपया पावतलो. जो 40 मेळटलो ताका एटलिस्ट रिटायरमेंटाच्या वयली खंय तरी कितें आपल्याक मेळ्ळें हें फिलींग तांकां वचना. आनी हे सगळे बारीक लोक तांकां पळयल्यार तूं कळटा.
मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे आणि मडगावचे आमदार दिगंबर कामत हांचे मडगाव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हांणी ह्या निर्णया खातीर उपकार मानले। गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आणि अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर मडगावचे आमचे आमदार मागीर तो ऐतिहासीक न्ही हिस्टोरिकल निर्णय म्हजे दृश्टीन तरी एज अ चेअरपर्सन हांव म्हणटा की हो हिस्टोरिकल इव्हन हांव मडगावचे ग्रामदैवत दामबाबा कडेन मागतलो सदांच की अशे बारीक लोकांचे जे विचार करता पळय ते खंयच मनीस खंय शेणना आनी सगळे हो मडगांवचो दामबाबाचो आशिर्वाद सगळे तांचेर आसतलो हे तुमच्या मडगांवच्या लेबराच्या वतीन हांव तांकां सगळ्यांक दिता। कारण अशी गोष्ट जावप जी काम करणारे लोक गटारान घाणीन काम करता पेपराचे फोटो मारलो सागर म्हणून आमच्या गांधी मार्गान अशें हांव उलयना हळशिकेन हात घातलो कळ्ळें न्ही। आनी हे लोकांक तर आमी न्याय दिवपाचो प्रयत्न केलो। भारतीय जनता पक्षाच्या पक्षान आनी गोंय राज्याचे आदरणीय मुख्यमंत्री तशेंच डायनामीक गोंय राज्याचे आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे आनी आमचे मडगांवचे आमदार म्हाका दिसता ताजो ताणी जो प्रयत्न केला पळय हे प्रयत्नाचें फळ आयज आमकां मडगांव म्युनिसिपालिटी सगळ्या कावन्सिलरांक मेळ्ळा वर्करांक मेळ्ळा। घेऊया खबरापत्रात आनीक एक ल्हानसोच विसव। मन की बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की। महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार। मलयाचल के आंचल से विंध्याचल के आंगन तक, ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ। तो सुनिए इस महीने 27 जुलाई सुबह 11 बजे मन की बात आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर और प्रसार भारती के OTT प्लेटफॉर्म वेव्स पर सजीव प्रसारण लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से। आप भी माननीय प्रधानमंत्री के मन की बात का हिस्सा बन सकते हैं। इसके लिए आप अपने सुझाव पोस्ट बॉक्स नंबर 111 आकाशवाणी दिल्ली पर भेज सकते हैं या फिर नमो ऐप या माई गॉव के ओपन फोरम में पोस्ट कर सकते हैं। तो याद रखें, रविवार 27 जुलाई सुबह 11 बजे मन की बात। क्या होगा जब मिलेंगे देसी किसान कुछ शहरी प्रतियोगी से? इंटरनेट की दुनिया में चांद पर पहुंच चुके प्रतियोगी क्या खेतों की मिट्टी में भी मनवा पाएंगे अपना लोहा? जो टारगेट था ना वो लिटिल बिट डिफिकल्ट। मैं सुना है कि ये बहुत मुश्किल होता है, किया कभी नहीं है, ये कुछ काम नहीं कर सकेगी। अंदर से डिप्रेशन है सर। ये सारा मजा और खेती की बहुत सारी नई जानकारियां मिलेंगी आपको एक नए शो में, जो है इंडिया का सबसे पहला और हटके एग्रीकल्चर रियलिटी शो। खेत खेत में कुछ जीतेंगे कुछ सीखेंगे। प्रत्येक शनिवार शाम 5:30 बजे DD नेशनल पर। विसवा उपरांत येवकार वचूयात मुखावेल्या खबरांकडेन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज आनी फाल्यां तामिळनाडूच्या दौऱ्यार आसात। हे वेळार प्रधानमंत्री तुतीकोरीन हांगा 4,900 कोटी रुपया खर्चाचे उदरगतीच्या प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर बसयतले तशेंच उक्तावण करतले। 450 कोटी रुपया खर्चाच्या टर्मिनल भवनाचे ते उक्तावण करतले। हातूंत हवाई, रस्तो, रेल्वे, बंदर आनी उर्जा मळावेल्या प्रकल्पांचो आस्पाव आसा। ह्या प्रकल्पां वरवीं नितळ उर्जा आनी उद्देगीक विकासाक चालना मेळटली। लगभग 4900 करोड़ रुपये से योजनाएं, चाहे NH के क्षेत्र की हो, चाहे ऊर्जा के क्षेत्र की हो, चाहे पोर्ट क्षेत्र की हो, और विशेष रूप से ये जो नया टर्मिनल एक बना है उसके लिए है, तो खुद आ रहे हैं और सौगात दे रहे हैं इस क्षेत्र को। अभी तक हमारा जो टर्मिनल था इसका क्षेत्रफल केवल 1000 स्क्वायर मीटर था, और जो नई बिल्डिंग बन रही है इसका क्षेत्रफल 17,000 स्क्वायर मीटर से ज़्यादा है। और अभी यहाँ पे केवल एक ATR उतरता है जो 72 सीटर होता है, छोटा विमान होता है। रनवे की लंबाई 1300 मीटर से बढ़ के 3000 मीटर हो चुकी है, तो इससे बड़े जहाज यहाँ पे आ सकेंगे। और इस क्षेत्र के अंदर जो आर्थिक विकास है, जो यहाँ पे हमारी जो दूसरे गतिविधियां हैं उनको प्रोत्साहन मिलेगा। भारत आणि ब्रिटनाच्या मुक्त व्यापार कराराविशीं केंद्रीय मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलें की ह्या करारा वरवीं भारताक खूब लाव जातलो। शेतकार, नुस्तेकार आनी कारागिरांक खातीर ताका लागून नव्यो संदी उपलब्ध जातल्यो अशेंय तांणी सांगलें। भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच
एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर मोहर लगाया, हस्ताक्षर हुए उस दिन, दोनों प्रधानमंत्रियों ने स्वीकार किया। एक गेम चेंजिंग फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो अपार अवसर लेके भारत के किसानों के लिए, भारत के उद्यमियों के लिए, एमएसएमई सेक्टर के लिए, कामगारों के लिए, युवा युवतियों के लिए, मछुआरों के लिए, हर वर्ग के लिए अलग अलग लाभ, बड़ा लाभ देने का काम करेगा। एक बहुत बड़ा संदेश लेकर ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट और इसके तहत जो लाभ भारत को मिलेगा वो हम सब आगे आने वाले वर्षों में देखेंगे। माफी मागप हे राहुल गांधीच्या नशिबानूच आसा अशें विधान केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी केलां। राहुल गांधीक हे समजुपाक कळाव जाता की आता ते जे करतात ताचे खातीर ते 10 वर्सां उपरांत माफी मागतले अशें मंत्री चौहान हांणी म्हळें। राहुल जी बहुत देर से समझ पाते हैं। पहले उन्होंने आपातकाल के लिए माफी मांगी, फिर उन्होंने सिख दंगों के लिए माफी मांगी, फिर उन्होंने ओबीसी से माफी मांगी। ओबीसी के लिए किया क्या कांग्रेस ने? कांग्रेस बताए कि मंडल आयोग की रिपोर्ट को ठंडे बस्ते में किसने डाला था। ओबीसी के कल्याण के हर संभव कदम को कुचलने का काम कांग्रेस ने किया और बाद में माफी मांगते हैं। राफेल के एक मामले में भी माफी मांगी और अभी जो राहुल गांधी कर रहे हैं उसके लिए 10 साल बाद फिर माफी मांगेंगे। वो ठीक कभी करते ही नहीं है और 10 साल बाद माफी मांगते हैं। ये माफी मांगना ही उनके भाग्य में लिखा हुआ है। फिडे बायलांची संवसारीक करंड सर्तीची फायनल जॉर्जियात चालू आसा। भारताची कोनेरू हम्पी आणि भारताची दिव्या देशमुख हांच्या मदीं ही फायनल जाता। ह्या सर्तीची जैतिवंत संवसारीक चॅम्पियनशिपा खातीर जू वेंजिना हांच्या आड खेळटली। आता पळोवया आयचे तापमान। पणजी वेधशाळेन कळीत केला ते प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 27.7 अंश सेल्सियस आणि उण्यांत उणें तापमान 24.3 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जाला। आणि आता खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची मालदीवच्या स्वातंत्र्य दिसाच्या सुवाळ्यात मुखेल सोयरे म्हूण हाजिरी। उसापती अशोक गजपती राजू आणि गोयचे राज्यपाल म्हूण घेतलो सोपूत। देवनागरी लिपी हीच कोंकणीची लिपी थारल्या मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत। पुराय देशासयत गोंयांतूय मनयलो 26वो कारगिल विजय दीस। आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तामिळनाडूत 4,900 कोटी रुपया खर्चाच्या उदरगतीच्या प्रकल्पांचो करतले शुभारंभ। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात। ते आमच्या एक्स हँडल @DD News पणजी, फेसबुक पेज DD News पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD News गोवाचेर पळोवंक मेळटा। तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकतात। आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। नमस्कार।